आयचे ह्या युवा मोर्चाची जी रॅली आसा ह्या रॅलीचे औचित्य इतलेच की केंद्र सरकारान श्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी हांच्या 4 वर्सां पूर्ण जाता. 4 वर्सां पूर्ण जातना जी विकासाची जी गंगा आसा ती विकासाची गंगा दारदारान पावप हे ताजे फाटले उद्दिश्ट आसा. महिला मोर्चाचे तर्फे घराघरांत वचपाचो कार्यक्रम जातलो, पत्रकार वाटपाचो कार्यक्रम जातलो, त्याच बरोबर जे स्किमी ज्यो आमच्यो आसात त्या स्किमीचे जे लाभार्थी आसा त्या लाभार्थ्यांचो मेळावोय बी जातलो. युवा मोर्चाचे तर्फे बायक रॅली आनी ह्या बायक रॅलीचे तर्फे एक समाजान संदेश धाडपाचो जो कार्यक्रम आसा तो आयज हो मडगांवान हो हांगसर पूर्ण मडगांव फातोर्डा नुवें फोंडा अशा ह्या सगळ्या मतदारसंघाक घेवन आमी जवळ जवळ 350-350 बायकांच्या निमित्तान हांगा घडयता. 4 वर्साच्या काळान जो कितें विकास जाल्लो आसा त्या विकासाचें पत्रक हांव तुमचे मुखार दवरना, पण तातूंतले मोजकेच काही जे आसा ते सांगता. ज्या प्रमाणे जवळ जवळ 3.5 कोटी घरां पर्यंत गॅसाची जोडणी आसतल्यो, उज्वला स्कीम आसतली, सुकन्या स्कीम आसतली, मुद्रा आसतली, जनधन योजना आसतली, त्याच बरोबर रस्त्याचे बांदणी आसतली, मिटर ग्रेजा वयल्यान ब्रॉडगेज करपाची आसतली, पायाभूत सुविधाचे निर्माण आसतले, आनी त्याच बरोबर भारताक नंबर एक जगान भितर एक मान मेळोवपाचो नरेंद्र मोदीन केल्लो हावेस, शेजारच्या सगळ्या राष्ट्रां कडेन केल्ली तांची मेळवणी आनी तातूंतल्यान केल्ली मित्रता आनी त्या मित्रतेचो लाभ हो येणाऱ्या काळान कसो मेळटलो ह्या सगळ्या ह्या तातूंतल्यान लोकां पर्यंत पावोवपाचो संदेश पावोवपाचो आमचो तातूंत मानस आसा आनी मनोदय आसा आनी ह्या खातीर ही रॅली आसा. हे सगळे आंकडे आनी हे सगळे ज्यो स्किमी ज्यो लोकां पर्यंत पावयल्या त्यो लोकां कडेन परत एकदां यादी करच्यो, लोकांक तातूंतल्यान जागृती निर्माण करची आनी लोकसभेचे 2019च्या निवडणुकी कडेन एक सदृढ भारत आमकां करपाक निर्माण करपाक फुडें वचपाक जाय हें ताचे फाटलें उद्दिश्ट आसा. अनेक स्किमी सक्सेसफूल जाल्यो, स्वच्छ भारत आसतली, बेटी बचाव बेटी पढाव, समृद्धी योजना, सुकन्या योजना, उज्वला योजना, जनधन योजना ह्यो सगळ्यो त्या निमित्तान हळूहळू देश एका वेगळ्या मार्गाचेर वता आनी विकास दर जो आसा तो विकास दरी स्टेबल दवरपाक हे सरकाराक